नमस्कार। हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या कोबरापत्राक येवकार दिता। लोकसभेच्या एलिसावांच्या तिसऱ्या भागान मायाची सातवीर गोंयांतूय एलिसावा जावपाची आसात। त्या निमित्तान प्रधानमंत्री गोंया आयलो आनी सोनवारा दीस सांकवाडी जाल्लेली जमातीन आपणाचें उलोवप केलें। ही जमातीक ताण राज्यान लोकसभेच्या एलिसावांची सुरवात करून आयल्या आनी लोकसभेच्या एलिसावांक उबे रावलेले बीजेपीच्या उमेदवारांक हातूंतल्यान तेंकोय दिवपाचो वावर केलो। दक्षिण गोंयांतली हांव आतां पर्यंत 20 मतदारसंघांनी हांव भोंवून आयलां। म्हजे 2 रावंड जाल्या, आतां म्हजे फालच्यान तिसरो जातलो। हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की म्हाका तुमचे सगळ्यांचे मोलादीक मार्गदर्शन, आशिर्वाद, आधार, आपलेपण आनी मान तुमी सगळ्यांनी म्हाका दिला। तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा। आज आमी सगळ्यांनी आमच्या प्रधानमंत्र्याक उतर दिवपाक जाय। माननीय मोदीजी, गोंय तुमचे बरोबर आसा। मोदीजीचे विजनाक लागून फाटल्या 10 वर्सांन देशान अपूर्व गतीन आनी व्हडा प्रमाणान बदल जाल्याचे आमी पळयतात। सगळेच भारतीय आशावादी जाल्यात। विकसीत भारत वॉट्स फुडार। 10 वर्सां आदीं अशे अनुबंध रस्ते आनी पूल जातले हाची कोणा कल्पना तरी केल्ली आसतली? आमच्या अद्भुत जुवारी पुलाचो आमकां सगळ्यांक अभिमान आसा, तसोच अटल सेतूचोय बी। सबका साथ सबका विकासांतल्यान प्रेरणा घेवन भारतीय जनता पार्टी गरीब, शेतकार, तरणाटे आनी बायलांचे कल्याण करपाचेर लक्ष केंद्रीत करता। तेच बरोबर प्रत्येक भारतीची खातीर सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट घडोवन हाडटा। गरिबांक फुकट रॅशन, जन धन, आयुष्मान भारताची फुकट भलायकी सेवा, पक्की घरां असो खुबसो आदार मेळ्ळा। मोदी की गॅरंटी योग्य दिशेन आनी प्रामाणीकपणान लागू जाता हाची तांकां खात्री आसा। बायलांक फुकट गॅस कनेक्शन, स्वावलंबन आनी खुबश्यो संदी मेळ्ळ्यात। मोदी की गॅरंटीचेर विश्वास दवरपा सारको आसा हें ताकाय पडलां। राष्ट्रीय पातळीर आमकां सगळ्यांक खबर आसा की माननीय मोदीजीन 33% आरक्षण हें जाहीर केल्लें आसा आनी गोंयां 50% पयलींच आरक्षण लागून केल्ली ही सगळ्यांची अभिमानाची गोश्ट आसा। युवकांक चड शिक्षण संस्था, स्कील ट्रेनिंग, रीण आनी स्टार्टअप्स आदार मेळ्ळा। तांकांय पटलां की मोदी की गॅरंटी ही आश्वासनां पाळपी। आमच्या सावर्डे, वास्को आनी मडगांव रेल्वे स्टेशनाचे रिडेव्हलपमेंट प्रवासान बदल घडोवन हाडला। स्वदेश दर्शन योजनेंतल्यान गोंयचे प्रिमियर पर्यटन थळ म्हणून आकर्षण वाडटलें। NIT, IIT अश्यो खूब शिक्षणीक संस्थाय तुमी पळयल्या। सर्वसमावेशक आनी समृद्धी भारता खातीर चालू आशिल्ले प्रयत्न सरकार उत्तर पाळटले हाची खात्री आसा। हांव तुमकां आश्वासन दितां की गोंयच्या कल्याणा खातीर हांव प्रामाणीक रितीन आनी निश्ठेन काम करतलें म्हणून। हांव आयज तुमचे मुखार नम्रपणान उबे रावन तुमकां कमळाक मत दिवपाची मना काळजांतल्यान विनंती करता। तुमकां म्हजे खातीर मत म्हणजे मोदीजीक मत दिवप आनी दिल्लीन तुमचो आवाज जावपाचें हांव तुमकां आयज जाहीर उत्तर दितां आनी हाजे खातीर हांव मोलादीक मतांतल्यान तुमचो सपोर्ट मागतां। सामाजीक माध्यमांचेर डेंपो आदांनी एकठांय येवन धंदो करपाचे आसात म्हूण एक फोटीची खबर चलता ते विशीं VS डेंपो ग्रुपान सायबर क्रायम पुलिशेन कंप्लेन केल्या। सायबर क्रायम पुलीस स्टेशनात तांणी नोंद केलेल्या आरोपाचेर आदारून कायद्याचे उपाय घेवंक सुरू केला। According to the complaint, a false and fabricated news item or screenshot has been circulated on WhatsApp showing a picture of Pallavi Dempo, one of the directors of the Dempo group of companies, and the false information that business tie-up expected between Dempo Adani groups after polls. The complaint further states that neither a tie-up nor any understanding, joint venture, or business deal exists between the two companies. The content of the circulated news item or screenshot is deemed false, fabricated, and maliciously circulated. The Cybercrime Police Station has taken cognizance of the complaint and has initiated the necessary legal action. शुक्रारा दीस
वास्को न्यू वाडे दारादारांनी बीजेपीच्या लोकसभेच्या एलिसावांची जागृताय करूंक भोंवतना पंचायत मंत्री मॉविन गुदिनोन दक्षिण गोंयचो उमेदवार कॅप्टन विर्यातो फेर्नांदीसाची टिका केली. जे उमेदवार एलिसावान सांडपाचे आसात तांकां ताचे चुकीक लागून सांपडायले जाल्यार ते सदांच निमितान दितात अशेंय उतरांनी मंत्री गुदिनोन ताची टिका केली. फुडें पळयात. पयले कितें तरी उलोवप घटनेचेर एगेन्स्ट उलोवप मागीर सांगप मिसकोट केला तो ते मिसकोटूच जाल्ले आसा. कसले स्टेटमेंट दिता तेकाच खबर ना. ते मागीर तूं जाणा मिसकोट सगळ्यांक आवडटा ते पिकल म्हणजे तो पिकलूच दिवपाक ट्राय करता जेवण दिवपाक ट्राय करना. बाब मोदीन आमकां कितें सांगलां आय हॅव सर्वड लास्ट 10 years द डेव्हलपमेंट आय हॅव डन विकास केला. ओली आय हॅव सर्वड यू स्टार्टर्स जेवण येवपाचें आसा. पुढचे बदल इतलो हाडपाचो आसा देशाचो खूब आनी खूब विकास करून तो दाखोवपाचो आसा. दॅट इज द मिनींग ऑफ द फूल मील. समथिंग फॉर एव्हरीवन. महिला आसूं दी युवा आसूं दी सिनियर सिटीजन आसूं दी बाकी नागरीक आसूं दी हें तो करून दाखोवपाचो आसा. सोनवारा दीस गोरमेची कोर लारा मातिली ताका लागून इंडिया मेट्रोलॉजिकल खात्यान रेड अलर्ट पोरगोट केला. फुडले थोडे दीस ओडिशा आनी ओस्तोम बेंगालान बरीच गोरमी वाडपाची आसा म्हूण खात्यान कोडीत केला. ओस्तोम बेंगालाच्या गँजेटीक वाठारांनी आनी ओस्तोम बेंगालाच्या उप हिमाचलयाच्या भितरल्या किरकोळ जाग्यांनी आनी उत्तर ओडिशाच्या थोड्या भागांनी कोर गोरमी जावपाची आसा म्हूण खात्यान कोडीत केला. The alert, issued on 27th April, Saturday, warns of extremely high temperatures persisting in these regions. According to IMD forecasts, many parts of Gangetic West Bengal and isolated pockets of sub-Himalayan West Bengal, along with a few pockets of North Odisha, are expected to experience heatwave to severe heatwave conditions. Additionally, heatwave conditions are likely in East Uttar Pradesh, Bihar, Jharkhand, Rayalaseema, Telangana, Tamil Nadu, Puducherry and Karaikal, Kerala, Mahe, and interior Karnataka on Saturday. The IMD has advised residents in the affected regions to take necessary precautions and avoid prolonged exposure to the scorching sun. Residents are advised to stay hydrated, wear lightweight and light-colored clothing, and avoid going out during the hottest hours of the day. व्हॉट्सएप ना जाल्यार मनशाच्या जिविताची चाल तशीच उरतली. व्हॉट्सएप काडून उडयलो जाल्यार मनशां असुरक्षीत जातली. हे पोस्ट हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. आयच्या वर्ल्डान सोशल मिडिया ते मागीर इन्स्टा आसूं फेसबूक आसूं व्हॉट्सएप आसूं ट्विटर आसूं अशे खंयचे एप आसूं आयज त्यो खूब इम्पॉर्टंट. पूण आयज कितें जाल्या त्यो गजाली हे एप जे हे बऱ्याकय यूज जाता आनी रॉंग गजालीकय यूज जाता. बट काल जो दिल्ली हायकोर्टाक जो व्हॉट्सएपान सांगला की दे वील बी मुवींग आउट ऑफ इंडिया इफ तेंचे तें एनक्रिप्शन जे पळय तें काडपाक लायलें जाल्यार. आतां हेजेर कितें जाल्लें की आयज सगळे व्हॉट्सएप आमी यूज कित्याक करता कित्याक फुडलो मनीस व्हॉट्सएपाचेर आसता म्हणून. बट आयज इंडियेन भितर आनीकय अशे खुबशे एप आसा. फॉर एग्जाम्पल टॅलिग्राम आसा, सिग्नल आसा, अशे कितलेशेच प्रायवेटायज एप आहा जे सारके सेक्युअर्ड आहा. आतां सेम टायम आयज समज तुमी युरोपियन कंट्रीजान गेली जाल्यार थंयच्या सरकारान आतां जे एप मेकींग कंपनीज आहा तांकां एक हे नोट दिल्लो आहा की इंटर ऑपरेबल सगळे जे एप आसा पळय ते इंटर ऑपरेबल करचे. म्हणजे सकाळी हांव समज व्हॉट्सएप आयज यूज करता जाल्यार हांव फेस टायमाक मेसेज धाडपाक शकतलो, जावं हांव फेसबूक यूज करता फेसबुका वयल्यान डायरेक्ट व्हॉट्सएपार, जावं व्हॉट्सएपा वयल्यान डायरेक्ट ट्विटरार, जावं ट्विटरा वयल्यान आनी सिग्नलार अशें करून डायरेक्ट मेसेजींग करपाक मेळटलें. असो युरोपियन युनियन आतां ह्या कंपनीक फोर्स करपाक सोदता. सो फाल्यां सकाळीं इंडियेंतल्यान व्हॉट्सएप गेले सुद्दां म्हाका दिसना आमकां व्हडलो फरक पडटलो कित्याक दुसरे एप येतले. ओन्ली थिंग एनक्रिप्शन आनी सेक्युअर्ड आसपा जाय ही एप. विथ रिस्पेक्ट टू एंड एनक्रिप्शन, if is removed, there could be advantages and disadvantages. The biggest disadvantage म्हळ्यार it will end the privacy between the sender and the recipient. Because जर तर end-to-end encryption काढ जायत, in between, on the way, the messages or anything can be intercepted easily. So that is like it will be a big blow
on the privacy of individuals, and probably it may be challenged in the courts because privacy is the right of every individual. But then there are sometimes advantages and disadvantages, I said, like for example data recovery problem, my security risk, lack of content moderation, then there is law enforcement challenges will be there. So there are some good and bad also for that. But at least from my point of view, to respect the individual right to have privacy and confidentiality, I wouldn't be in favor of end-to-end encryption to be removed. पेडणेच्या मतदारसंघात मोपा विमानतळ आणि आयुष हॉस्पिटल आसून पर्यंत हांगासरली तरणाटी बेकार आसात. हांगाच्या लोकांक फावो ते उदक मेळना जावन तांकां खूब अडचण जाता. हांगाच्या ह्या आनी हेर अडचणी विशीं अदीक म्हायती घेवंक हेराल्ड टीव्हीन पेडणेच्या मतदारसंघाक भेट दिली. फुडें पळयात. सध्या सिट्युएशन जाला नॉर्थाक सावथाक लोक आता सध्या सपोर्ट करतात काँग्रेसीक BJPक आसा. नॉर्थाक सावथाक लोक आता सारकेच बेजार जाल्ले आसा काँग्रेसीक खूब आसा. कित्याक म्हादईच्या हेका लागून लोकांक टॅक्सीकारांकूय लागून बिजनेस ना. लोक म्हणटा काँग्रेस असले तेन्ना ट्युरिस्ट लोक येताले आनी आमकां एन्जॉयमेंट बरें जातालें. तिकीट अप एंड डावनूय बरी आसली. BJP सरकार ते जाल्यार लोकांक म्हणटा बिजनेस ना. जे कोण विटनेस रावले बँकींग गाडयेच्या हेका लागून त्रासान पडलेले आसा ते फोन करता. ते म्हणटा मातशें ते टेन्शनान आसा. आनी एक विनंती आसा नॉर्थाक सावथाक जाता तितले सपोर्ट काँग्रेसीक करा. आयज तुमचो भाई रमाकांत कलब आसतलो आनी इव्हेंटो सावथाचो नॉर्थाक पसून आमचे लोक आसतले विजयी करून हाडा. कित्याक हे आसा सर काँग्रेस तर आमी निवडून हाडले आमकां सुशेगाद बरी झेम पडटली. जर आम्ही BJPको सपोर्ट केले आमकां आनी झेम पडटलें ना. सरकारा कडल्यान आमची पळय आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळ्ळ्या पुरे आनी काय मेळ्ळें. एक म्हाजे चेडूं तेका एक जॉब मेळ्ळ्या पुरे. आमच्या घरान कोण गव्हर्मेंट सर्वीस ना. ना आमच्या घरान कोणाक तर ना जाय जॉब ना जाय आमच्या वाड्यार. आमचे सगळे बेकार जाय भुरगीं आमच्या वाड्यार. BJP येयलेली जायी. BJP सरकार जायी आमकां येयलेली अशी पयल्या पासूनच आमी BJPकच आसा. पूण आमच्या भुरग्यांक मातसो जॉब मेळ्ळ्या पुरे इतचेंच. आतां इलेक्शन आहा पळय तेन्ना जी पेंडींग कामां आहात आतां मेन इम्पॉर्टंट म्हणजे हांव महिला म्हणटकनी एक 1,500 आमकां जे मेळटात. जाणट्यांक 2,000 मेळटात जावं 2,500 मेळटात. अशे पेन्शनी गव्हर्मेंटान सुरू केल्ले आहात. आतां हांव जर 1,500चेच घेवंक पयला जाल्यार पळयात 2 म्हयन्यांनी 3 म्हयन्यांनी 4 म्हयन्यांनी अशे एकदांच पेमेंट घालतात. एक तर तुमी आमकां दिवंक सुरवात केल्यात. दिल्या उपरांत लोकांक बायलांक आमचे उमेदय जाली. वर्स म्हयन्याक आमकां एक 1,500 मेळटा. जाणट्यांक उमेद जाली की 2,000. पूण तुमी अशें करूं नाका ती 4 म्हयन्यांनी एकदांच पेमेंट 5 म्हयन्यांनी एकदां अशें करूचें. कंटिन्यू जे तांकां चालू केल्यात ते कंटिन्यू दिवपाचे. आनी जी पेंडींग कामां आसात जी कामां खूब आमची घेतलेली आसात आनी जी स्किमी आहात ते खूब आसात आमच्या गरिबा सारकिल्यांक खूब आहात. पूण ते आमच्या गरिबा सारकिल्यांक पावनात. तेंचे खूब मदीं मदीं प्रॉब्लम आसात. हे हाड ते हाड अशें करूच्या पेक्षा ती स्किमी जे येयल्यात ते पेंडींग थंयसरूच उरतात. कोण गरिबांक खरें म्हणशाले मेळनात ते जे कोण घेवंक गेला पळय तांकां. ते हांव रिक्वेस्ट करता की जी कामां आहात ती पेंडींग कामां आहात ती कामां करून घेवपाची. जी मेन म्हणजे फोकस कर तुमी सर जे 1,500 2,000 दितात जाणट्यांक बी ते कंटिन्यू मंथली दिवपाचे. नाजाल्यार कितें फायदो तेंचो. अशें दिवन कितें फायदो ना. म्हणून जे निवडणूक जाल्या उपरांत जे लीड जाता येतात निवडून तेन्ना इतलेच फोकस धरपाचो की जी गरिबां खातीर तुमी जे स्किमींग दिल्या ते सगळ्यां कडेन पावतात काय ना सगळ्यांक मेळटात काय ना ती मातशी इन्क्वायरी करून ते कंटिन्यू चालू करपाचें आनी सगळ्यांचेर लोकांचेर म्हणजे लोकांची कामां जातात अशें करपाचें.
तशें पळोवंक गेल्यार स्किमी गव्हर्मेंटान काडलेले आसा आनी ते पावतात. हांव म्हणिनाका सगळ्यां कडेन पावतात, सो पावना अशें म्हणिना, पूण जे स्किमी काडल्यात ते जर सारके जर कंटिन्यू लोकांक मेरेन पावतात जाल्यार BJP देता. कित्याक सांग, BJPन स्किमी खूब काडल्या, हांव ना म्हणिना, काडल्यात पूण सगळ्यां कडेन पावता अशें ना. आनी तुमकां पयलींच सांगलां 1,500 काडला, 2,000 काडला, पूण ते कंटिन्यू मंथली येयनात. ते जर म्हयन्याच्या म्हयन्या जर तुमी दिशात आनी जर ते ग्रह आधार पळयात, लाडली लक्ष्मी येगा ती आतां कितलीशी पेंडींग आहा, कितली वर्सां जाली, ते लोकांक पयशे मेळना. ते जर सारके तुमी जर फोकस करीत आनी तुमचें जर काम आहा ते जर काम सारकें कंटिन्यू जर येत जाल्यार BJP देता. बिचोली पोरचेच्या गांवच्या आनी जिल्ल्याच्या रस्त्यावेल्यान मीन व्हरूंक सुचयलां ते विशीं पर्यावरणाचो मोगी रामेश एस गांवसान कोर हुस्को उक्तायला. मीन घेवन गाडयो येताल्यो वेताल्यो आनी खेरीत भाशेन त्यो आपणाच्यो ट्रिप्यो जावंक जाय म्हूण नेटान धांवताल्यो, ताका लागून लोकांच्या जिवाक धोको आसा म्हूण ताणें सांगलें. शेजार गोवा हो तसो व्हायलेशन्स करपाक, इल्लीगल कामां करपाक सामको एक्सपर्ट आसा. म्हणजे त्यामुळे हे आता इल्लीगल करपाच्या तयारीन आसा. इतकेच न्हय तर त्यांच्या ट्रक जे आसा ते ट्रक भायर सरता आसतना, लिजानसून भायर सरता आसतना तेंच्यांनी ट्रकाची चाकां धुतली वचपाक जाय हेची काळजी घेवपाक सांगले. ते खंय चडटा ते जायना. परत गव्हर्मेंटचो म्हणजे तेंचो रस्तो सोडलो मायनिंगचो आनी जर समजा पब्लीक रोडाचेर येयले तर ते दोनूय सायडीक तुमी वॉटर स्प्रिंकलर बसया म्हणून सांगले. आता ते खंयच्या रस्त्याचेर वॉटर स्प्रिंकलर बसयतले, पब्लीक रोडाचेर येयल्या नंतर दोनूय सायडीक तांकां वॉटर स्प्रिंकलर बसय म्हणून सांगल्या आनी त्याच्या आधारे थंयसर डस्ट पोल्युशन जे आसा ते सप्रेस करपाक जाय. आता ते कशें करतले? एक्चुअली ह्या रस्त्यांचेर त्यांच्या हेच्या प्रमाणे ECच्या प्रमाणे 25 टनाचे ट्रक चलपाक जाय मायनीचे, 25 टनाचे, पण ते चलना, ते चलचेय ना, तेंच्यांनी सांगला. त्याच्या नंतर तांकां सांगलेले रस्त्याच्या ऐवजी तुम्ही कन्वेयर बेल्टांसून ते व्हरा, तेंच्यांनी तेकाय नकार दिला आनी तेंच्यांनी सांगले की ते डिफिकल्ट आसा कारण टेरेन आसा तो विचित्र आसा, अप्स एंड डाउन, त्याच्यामुळे ते कन्वेयर बेल्ट वापरूंक शकनात अशें म्हणून सांगला. म्हणजे स्वताच्या सोयी खातीर सगळे नाकारता आणि लोकांक त्रासान धरपा खातीर नाका त्यो गजाली कोर्टाच्या समोर किंवा मायनिंग डिपार्टमेंटच्या समोर व्हरता. ही कित्याक धाडटात याचें कारण अशें की लोकूय तितकेशे व्हडले सिरियसली ह्या गजालीचेर विचार करिना आनी पॉलिटिशियन आसा न्हय तांकां बी लोकांचे पडलेले ना. म्हणजे लोकांच्या कुस्ताचेर लोकांक त्रासांत घालून राजकारणी सुद्दां ह्या प्रश्नाचेर पळोवपाक तयार ना. फक्त ते पळयतात ते वेदांताक पळयतात. कळ्ळें? म्हणजे रस्त्याच्या बाबतींत ही अशी प्रकरण आसा आनी ताका फॉर आसा. हेचे कारण इलेक्ट्रॉनिक बॉर्डान 404 कोटी रुपया दिल्ले आसात. त्यामुळे ते सगळ्यो गोष्टी घडत आसात. बेतालबाती काला मोगी सेकंड गोवा वेटरन्स फुटबॉल कप 2024 आच्या टोर्नामेंटाच्या खेळान मित्रा वेटरन्स पोगडान कालांगूट वेटरन्स आड 2-0 गोलांनी चोयत सोडले. हो खेळ बेतालबाती मैदानार शुक्रारा दीस जालो. मित्रा वेटरन्साच्या यशवंतान पयल्या भागान पयलो गोल मारलो आनी दुसऱ्या भागान एल्विसान दुसऱ्या भागान गोल मारलो. कालांगूट वेटरन्साच्या ऑल्विनान गोल मारून लागीं तावन प्रयत्न केलो पूण ओमत्या कोडशार उदक जालें. शेवटाचो खेळ ओल्ली वेटरन्सा आनी मित्रा वेटरन्सा पोंगडा मदीं एप्रिलाची 28 आयतारा दीस जातलो. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. उदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.